अंजुरचो बदनाम कली शेक मोडपाक सुप्रीम कोर्टाची स्टे. सकाळी 7 सावन जिल्लोधिकारी डिमॉलिशन स्क्वॉड पुलीस फोर्स घेवन डिमॉलिशन सुरू. कली सुप्रीम कोर्टान चर्चिल ब्रदर्साचो पात्रांव चर्चिलाक धपको. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या अध्यक्षपदावेल्यान चर्चिलाक देंवयचो. चर्चिलान पिराय हुपली. हायकोर्टाची ऑर्द. मे 2019 चर्चिलाक जाली 70 वर्सां. हायकोर्टाच्या निर्णयाचो मान. चर्चिल सद्याक गोंया भायर. कोर्टाच्या आदेशाक मान दिवन अध्यक्षपद सोडपाची तयारी. चर्चिलान दिलो राजिनामो. शाळा विलिनीकरणा विशीं शिक्षण खात्या कडेन आरटीआय सकयल दिवंक कांयच म्हायती ना. 7 वर्सांत शाळेंचेर मोडले 34 कोटी. आतां विलिनीकरण. गोवा फॉरवर्डाची अपिलाक वचपाची तयारी. गोवा डेअरीच्या मॉलेसीस टाकयेचो वाल फुटलो. अध्यक्ष घालता आदल्या कमिटीचेर. टाकयेच्या रिपेरांत खंय स्कॅम. आदलो अध्यक्ष म्हणटा चवकशेक तयार. सीसीटीव्ही फुटेज तपासची. सोनाली फोगाट खुनाच्या केशीत कोर्टाची आरोपींक 2 दीस पुलीस कस्टडी. सुखविंदर सिंग आनी सुधीर सांगवान 2 दीस म्हापसा पुलिसांच्या ताब्यात. पोन्ने गोंयचे वादग्रस्त बंगल्याच्या प्रकरणात डेप्युटी टावन प्लॅनर पंचायतीक हायकोर्टाचो धपको. दोगांच्यो अर्दी रद्द. एकतर्फी अर्दी दिल्यात म्हूण कोर्टाची खरड पट्टी. एनईटी 2022 परीक्षेत धेंपोच्या अनुष्का कुलकर्णीचो रेकॉर्ड. बोर्डान टॉप. पुराय देशांत मेळ्ळो 24वो रँक. अनुष्कान मेळयले 720 705 मार्क. ब्रिटनची राणी एलिझाबेथाक काल राती 96 वर्साचेर मरण. ब्रिटनच्या सगळ्यांत चड काळ राज्य करपी राणी. राणीच्या मरणा उपरांत तिचो पूत चार्ल्स आतां राजा. ईज ऑफ डुईंग बिझनेसा खाला आतां नोटरी अभियंते आनी आर्किटेक्ट दिवंक शकतले सिंगल फॅमिली प्लॅनाक मान्यताय. मंत्री विश्वजीत राणेन भेटयली प्रमाणपत्रां. देशांत कोविडाच्यो नव्यो 6395 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 50,000. गोंयांत नव्यो 111 केशी. ऍक्टिव्ह केशी 610. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीच्या कन्याकुमारी ते काश्मीर मेरेनच्या पदयात्रेचो 3रो दीस. बीजेपी आनी आरएसएसान केल्ल्या लुकसाणीची भरपाय करपाचो काँग्रेसीचो प्रयत्न म्हणटा राहुल गांधी. मडगांव मायणें कुर्तरी कोलवा वाठारांत चोरये करपी अन्सार नारंगीक म्हापशें पुलिसांनी उखल्लो. हळदणा एके चोरयेचो तपास करतना लागलो पुलिसेच्या हाताक. सिली सोल्स कॅफेक दिल्लें लायसन्स केंद्रीय मंत्री स्मृतीचो घोव जुबीन इराणीचे उग्रया मर्कंटायल लायसन धारक इटलाच्या भागीदारीन करता ऑपरेट. आरटीआयत उक्ताडार. राजस्थानात लंपी व्हायरसाचो कहर. हजारांनी गोरवां सोंपली. दिसाक 300 गायो पडटात बळी. उपाय कितें करता काय म्हूण राजस्थान हायकोर्टाची राजस्थान सरकाराक नोटीस. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नवी दिल्ली इंडिया गेटीचेर कर्तव्य पथाचें केलें उक्तावण. नेताजी सुभाषचंद्र बोसाच्या पुतळ्याचेंय अनावरण. सरकार फुडल्या 5 वर्सांत 3 लाख प्राथमीक शेतकी क्रेडीट सोसायटी करतलो सुरू. नवी दिल्लींत राज्याचे सहकार मंत्र्यांचे राष्ट्रीय परिशदेंत मंत्री अमित शाहची घोशणा. आदलो टीएमसीचो उमेदवार संदीप वझरकराक एसआयटीन केलो अटक. जमनीचे बनावट डॉक्युमेंट करून एका जोडप्याक फटयला म्हणून केस. 27 लाखाची खंय तोपी घाल्या. गोवा शिपयार्डान 2000 एलपीजी सिलिंडर कॅरियर बोट लक्षद्वीपा खातीर केली लॉन्च. फुडल्या कांय म्हयन्यां भितर लक्षद्वीपांक डिलिव्हरी. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावलो 60,000 वयर, निफ्टी 17,900चेर.